Kalangut Constituency Forum has planned a morcha on Tuesday to local panchayat for constructing an illegal road right on the Baga beach. It has also alleged that the local BJP MLA, that's Michael Lobo, is destroying all the hillocks and even the paddy fields for new projects. People of Baga and Kalangut recently held a public meeting on the beach, serving 8 days deadline to the panchayat to restore the beach by removing the rumblers and the red soil. Watch the illegalities listed out by Forum President Premanand Dukar. Kalangut Tito's Lane ही world famous lane जान आसा. थंयसर बीचाचेर near the high tide line CRZ म्हणपाक जायना near the high tide line तांच्यांनी एक अटेम्प्ट केला तो बीचाची व्हाईट सँड आहा ती डिस्ट्रॉय करपाक आनी थंयसरसून 4 मीटर रस्तो उणेंत उणें 200-250 मीटर एक रस्तो येला. पण ताचे पयलीं तुमकां हांव दाखोवंक सोदतां ही जी आसा पळय जो आमी हायलायट करता आयज हांगा रस्तो नासलोच वो हांगा कांयच रस्तो नासलो पण आयज परिस्थिती जी आसा ती जावन आसा. हांगा आख्खो बिचाची स्ट्रेच तेंच्यांनी पिड्ड्यार केल्या. ह्या रिपोर्टान हेंनी JCZMन हें बरयलां की कलांगूट पंचायतीन हातून एकूय NOC ऑब्टेन केल्ली ना. कलांगूट रस्तो कित्याक लागून केला आनी कोणाक लागून केला हें कोणाकूच खबर ना. पूण तितून अशें म्हणटा की कलांगूटचो जो आतां ती 4 मीटर रस्तो केला थंय एक हॉटेल प्रोजेक्ट येवपाचो आहा फुडें आनी त्या हॉटेल प्रोजेक्टाक लागून हो रस्तो पंचायत बाय फोर्स करता म्हणून विदाउट एनी NOC, विदाउट एनी परमिशन, विदाउट डिस्कसिंग इन अ body meeting, without passing any resolution, without proposing in a Gram Sabha, without mentioning in a GPDP, which is they are supposed to prepare and mention this development in a GPDP. कितली कारणां दिवंक हांव. एक पब्लीक मिटींग केल्ली आमी आनी ते मिटींगेन लोकांनी एक रेजोल्यूशन पास केलां की कलांगूट पंचायतीक फकत 8 दिसांनी हो रस्तो काडपाक जाय. काडिना जाल्यार लोकांनी सांगला येता ते ट्यूजडे ते पंचायतीन मार्च करतले आनी आमी ही कारवाई मागतले. जर तर तरी आसतना ह्या रस्त्याचे रेग्युलरायज करपाचे प्रयत्न केलो जाल्यार आमी लिगली ती फायट करपाक फाटीं रावचे ना. Forum Vice President Daniel Thales came down heavily on BJP MLA Michael Lobo, saying he would destroy the BJP and would also destroy Goa if he becomes the Chief Minister of Goa tomorrow by floating his own party. शेगेरेचो दोंगर कातरपाक पयले तेणी स्टार्ट केले, मागीर बोंवियाजीचो, मागीर बागाचो. तसोच पयलो वड्डेंचो दोंगर. आतां वड्डेंचो दोंगरूय आमचो सेटलमेंटान दाखयला आनी थिंगाय सगळीं झाडां आनी दोंगर कापपाचे सुवातेर आहा. थंय शेतां पळयला तेजेरूय आयज पासून कांयच एक्शन जालें. हो आमचो आमदार कलांगूट मतदारसंघाचो तो सपनाता की फुडाराचो आपूण मुख्यमंत्री जावपाची. तो तर मुख्यमंत्री जालो जाल्यार गोंयान पळय आहा तितले सगळे जाग्यांचेर झाडां तितली तो पार करून सोडटलो आनी तो तर हेची नेई पार्टी पासून तर कोत्ता जाल्यार लोकांक तल्ल्या मनशांक केन्नाच साथ दिवचो न्हू म्हणून हे आख्या गोंयभर लोकांशी हांव विनंती करता. Our video journalist Irshad Sheikh in Panaji.